नमस्कार येवकार समोर दिसण्याक येता गोंय राज्य वस्तू संग्रहालय आदिलशाह पॅलेस ही 16व्या शतकांतली इमारत युसूफ आदिलशाह हांणी बांदिल्ली। ताजे उपरांत 18व्या शतकांत पोर्तुगीज राजवटी खाला वापरली गेली। आमचो भारत देश 1947 स्वतंत्र जालो आनी गोंय राज्य 1961 वर्सा मुक्त जाल्या उपरांत 19 डिसेंबर 1961 ह्या दिसा हांगासर पयले फावट भारत देशाचो झेंडो हुबलो गेलो। गोंयकारांक एक अभिमानाची गजाल। आज मेरेन 64 वर्सां सावन हांगासर इंडिपेंडन्स दिसा निमतान भारत देशाच्या झेंड्याक नमन करून वेगवेगळे कार्यक्रम घडोवन येतात। पूण फाटल्या कांय वर्सांनी ह्या नामनेच्या फामाद इमारतीची स्थिती बिगडलेली आमच्या नदरेक येता। तरी पूण हाचे विशीं सरकार गंभीर ना अशेंच समजता। तुमीच पळयात, लागसरच्या डिवायडर फेन्सिंग सुद्दां फाटल्या 6 म्हयन्यां सावन तुटून गायब आसा, तरी पूण नव्यान बसयल्लें ना। आनी ह्यो अश्यो दिग्यो लावन हांगासरलो कारबार सुरू आसा। कसलोय अनर्थ घडच्या पयलीं ह्या सुवातेची सेफ्टी मेजर्स घेवनूच खाशेल्यो कार्यावळींची येवजण करपाक जाय अशेंच लोक उलयता। खाजगी ऑर्गनायझर्स बऱ्यान बरे टेंट उबारतात, पूण गोंय सरकाराच्या वतीन 15 ऑगस्ट इंडिपेंडन्स दिसा निमतान उबारिल्ले टेंट खऱ्यांनीच सुरक्षीत आसा काय? गेलीं कितलींशींच वर्सां जालीं, पूण ह्या अशा तयारीचो उबारणीचो दर्जो सुदारिल्लो ना। हाका कोण जबाबदार? वेगवेगळ्या इव्हेंटाक सरकार करोडो रुपया खर्च करता, तेन्ना भारत देशाच्या सर्वोत्तम कार्यावळीक अशी काटकसर कित्याक अशे प्रस्न जनता विचारता। तेन्ना येणाऱ्या काळांत लोकांक बरी येवजण पळोवंक मेळटली हीच आशा बाळगुया। तुमी पळयत रावात। तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं।